Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Purur. Book your seat today. Limited seats available. काँग्रेसीन टीसीपी खात्याचेर वादग्रस्त आरोप केला. टीसीपी खात्यान सुमार 2147 कोटीचे स्कॅम जाला म्हणून काँग्रेस मिडिया मुखार. जवळजवळ 2147 कोटीचे एक स्कॅम विथ रेव्हेन्यू लॉस गेल्या 1.5-2 वर्सांक. आनी हें काँग्रेस पक्ष म्हणना, हें आमचे CAG जेजें ऑफिस गोंयांक आसा, अकावंटंट जनरल ऑडिट गोवा, जेजी कॉपी हांवें तुमकां सगळ्यांक सर्कुलेट केल्ली आसा. की एडिशनल फ्लोर एरिया जो आमी FAR म्हणटात आनीक हायट अप टू 20% दिवपाक मेळटा. ह्यो 20% दिल्याक कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटांक आनीक ते फ्री ऑफ कॉस्ट. फ्री ऑफ कॉस्ट कोणाक? फ्री ऑफ कॉस्ट सरकाराक. जवळ जवळ 10,73,559 10,73,559 स्क्वेअर मीटर ची एक्स्ट्रा फ्लोर एरिया अलॉट केल्ली आसा इन 321 कमर्शियल केसीस, नॉट रेजिडेन्शियल. ह्यो कमर्शियल केसींक दिल्ली आसा. टोटल रेव्हेन्यू लॉस जो आमच्या गव्हर्मेंटाक जाला तो जवळ जवळ ₹2,147 crores. So this is a clear case of a scam of ₹2,147 crores. हाजे मिनिमम म्हणजे 50% 1,000 crores नक्कीच हे लुटलेले आसात. गिरीश चोडणकर दाखयता तो कॅग रिपोर्ट खंय आसा. प्रकरण कोर्टात आसा. कोर्ट योग्य निर्णय घेतलो. गिरीशान केल्ले आरोप तथ्यहीन, टीसीपीची सुत्रां सांगतात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.